The Congress party launched a blistering attack on the BJP-led state government, blaming the party of allowing corruption in the North Coastal region. It also highlighted various law and order issues that have been widely reported all over. Here's more. Goa Pradesh Congress Committee General Secretary Vijay Bhike slammed the state administration over the law and order situation, pointing out to incidents like theft and murders. Bhike alleged that Goa has become a safe haven for drug peddlers, criminals and prostitution rackets. He cited the recent murder of Devidas Kanodkar in Dhargar, initially dismissed as a hit-and-run case, as evidence. आमचे डिमांड हा की लोकांची सुरक्षा दिवची कळ्ळें ना जाल्यार आमकां ते एका हेड ऑफिसरान त्यांच्या होम डिपार्टमेंटान वचून मेळचें पडटलें बाबा तुमचें कितें चल्लां फाटल्या दिसांनी आमी गेल्ले पयल्या एका खुबशे अशे केसी जाल्ले तेन्ना आतां वयचें पडटलें आनी कितें करूं शकता ह्या सरकाराच्या दादागिरीच्या हेतून आमी कितें करूं शकता आयज तर तुमी पयलां आसतले की स्मार्ट सिटीच्या हेचेर सुद्दां हायकोर्टा कडल्यान जेन्ना बडी येयली तेन्ना जागे जाले त्याच्या पयलीं काँग्रेस पार्टीन कितलीशी आंदोलनां केली सांगले तुम्ही पत्रकार भावान कितलेशे तांकां उजेड करून दिले हांगा हे चल्लां हे चल्लां हे चल्लां तेन्ना तेंच्यांनी लक्ष तितलो दिवंक ना पण जेन्ना हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान जेन्ना हे केले तेन्ना आतां तेंच्यांनी हे दिला पण तांकां आतां काम जावना ते सगळ्या हितून करप्शन चालू आहा सगळे तेंचे इव्हेंट मात बेस्ट जाता तेंचे इलेक्शन इव्हेंट आनी बाकीचे इव्हेंट तेंचे बरे जाता आनी बरो डेटा खंयचो तरी लिपयल्लो इतले नोकरी दिले इतले काम जाले इतले हे जाले म्हणून ते डेटा भायर बरो सरता. Questioning the efficiency of the police and the Home Department headed by the Chief Minister, BK said that 20 lives were lost in road accidents within just 15 days and the government and the RTO as well as the PWD had still not managed to bring these figures down. The issue is getting even more serious due to the rash and negligent driving and riding by both tourists mainly and even locals. BJP government हो सध्या ह्या क्रिमिनल्सांक श दिता काय कितें आनी गोंयचें नांव म्हणटा पळय ते ड्रग पेडलर क्रिमिनल एक्टिविटीज हेंचो शेल्टर जाल्लो आसा सध्या इन्क्लुडींग प्रॉस्टिट्यूशन आनी लॉ ऑर्डर म्हणटा पळय ती सीएमान खंयच्या जाग्यार व्हेल्या आनी खंय ते केल्या ती खबर ना डेलीच्या डेली आमी पळयता की चोरयो लूटमार आनी मर्डर केसी जाता आयज आमी ह्या 2-4 दीस पयलीं धारगळ केस तुमी पयला आसतली जे बिहारचे लोक आउटसायड स्टेट तांकां भंय पडलेलो ना पुलिसांचो एक भंय आसता पळय तो ह्या स्टेटीक ना कारण जी केस आमी पळयता मर्डरर कालचे म्हणजे क्रिमिनल खंयच्या वाटेन चिंतता ते चिंता ताका तेणी एक्सिडंट करून मारलो आयज सकाळची केस टुरिस्ट आमच्या टॅक्सी भावाक थांबयतात आनी मारतात कळ्ळें आनी ते वयल्यान पुलीस स्टेशनाच्या ऑपोजीट म्हणजे पुलीस स्टेशनाची आयज पुलिसांची आनी होम डिपार्टमेंटाची कितें व्हॅल्यू आहा ती पळयात तुमी आनी हो पोर्टफोलिओ आमचो चीफ मिनिस्टर उलयता चीफ मिनिस्टराकडे पोर्टफोलिओ आसा तो सांगता की आमचे गोंय सेफ भिवपाची गरज ना आयज एका त्या भावाक आमच्या मार पडला आयज लॉ अँड ऑर्डर ही जे भायले लोक आसात तेंच्यांनी आपल्या हातीन घेतला कित्याक पुलिसांची पर्वा ना तांकां खबर आहा की आमी खंयच्यान तरी सेटिंग करतात आनी हे जे उत्तर प्रदेश आनी जे बिहारचे बी आहा पळय हे गव्हर्नमेंट कोणाचे आसा खंय तरी In a serious allegation, the Congress leader has alleged that the North Coastal Belt is mired in corruption due to protection of the local leadership. He also accused the local enforcement agencies of being part of the agencies on the North Coastal Belt, highlighting the allegations of Tourism Minister himself on the issue. खोटेन फाटल्या दिसांनी सांगू ना उगडास करून दिता तुमकां तेंचे हे जाल्ले पळय तेन्ना रोहन खोटेन सांगू ना थंय वसुली चालू आसा म्हणून प्रॉस्टिट्यूशन चालू आसता जे कोण एजंट आसले पळय प्रॉस्टिट्यूशन एजंट म्हणटात पीम काय कितें म्हणटा म्हाका खबर ना बट तांकां ती एक्टिविटीज चालू आसले सीएम इंटरफेयर जाल्लो. William Rodriguez, Manish Parab and Sanika Nagwekar for Goa 365.